देवी शांतादुर्गा कुपरकरण प्रसन्न हजा जत्रोत्सव निमित्तान फातर्पा गांव जीवप जाने दर वर्षा हि जत्रा खूब मोटा वड़ा उमेदीन सात दीस मनयली वता दर दिसा वेगवेगळी पालखी रथ ही भायर काडली वता आनी म्हाका दिसता तमाम गोंयातले शांतादुर्गा देवीचे भक्तगण सदोदीत दर वर्साच्या निमित्तान हांगासर येता. ह्या जात्रोत्सवाच्यो सगळ्या गोंयकारांक शुभेच्छा व्यक्त करता आनी म्हाका दिसता दर वर्सा ह्या देवळाची महती अशीच वाडत वता आनीकूय ती वाडत वचची आनी सगळे गोंयकार तमाम शांतादुर्गा कुपरकरण देवीचे भक्तगण ह्या देवीच्या उत्सवाच्या निमित्तान हांगासर पावचे वडा शांततेन वडा उमेदीन हे सगळे हांगासले भावीक भक्तगण ही जात्रा हांगासर वडा उमेदीन मनयता ती आनीकूय महती वाडची आनी ह्या देवळाची प्रसिद्धी अशीच वाडत वयची हे देवी चरणी प्रार्थना. परत एकदा ह्या देवीच्या जत्रोत्सवाच्यो शुभेच्छा. Video journalist Alfred Fernandez from Margao for HCN.